तर तुम्ही पळयता आज आमी कोलवाळे हांगासर आसा. जो इशू फाटल्या दिसांनी जो रोड वायडनिंगाचो इशू जातलो पळय तो आयज हांगा परत कोर्टान इशू केला आनी हांगा हो जो रोड कितलो वाडटलो तो मेजरमेंट करता. तर सगळ्या कोलवाळकारांनी आनी थिवेकारांनी तशेंच सबंद गोंयभर लोकांनी पळोवपाची गरज आसा की आयज आमच्या गोंयचे जे रस्ते आसा ते रोड्स कशे 20 मीटर 25 मीटर 30 मीटर असे जातले आनी कित्याक लोकांची घरां दुकां फोटो घेतो रा फोटो काय राजा गाड्याकडे पण टेप लागणार मोबाईल. आता सध्या हे कोलवाळे पंचायतीन हे दाखय लेटर दाखय हे आता सगळ्यांक इन्स्पेक्शनाची लेटरां काडल्या हांगा 25 मीटर रोड जो हांगल्यान वयल्यान बिनानी कडल्यान वयता तो कोलवाळच्या देवळा कडल्यान तसोच फुडें तो पिर्णा पावतलो. हो 25 मीटरच्या रस्त्याक लागून जो रिजनल प्लॅनाचेर दाखयल्लो आसा. रिजनल प्लॅन 2021 जो रिजनल प्लॅन आसा ते रिजनल प्लॅनान तेंच्यांनी 25 मीटरचो रस्तो जो आमी सांगतालो तुमकां हो रस्तो बिनानी कडल्यान पिर्णा मेरेन पिर्णाच्यान मागीर तो फुडें मेणकुऱ्या वयता. हो 25 मीटरचो MDR तेंच्यांनी हांगा मार्क केल्लो आसा आनी तेका लागून हायकोर्टाची ऑर्डर आसा की ह्या ऑर्डरीनुसार 12.5 मीटर दोनूय वाटेन आतां मेजपाचें काम सध्या हांगा पंचायत विथ द सेक्रेटरी हांगा सध्या करता. आतां इश्यू असो आहा की हे जे लेटर काडला लोकांक भितर तेंच्यांनी कितें बरयला इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन ऑन रोड सायड. आतां ही घरां केन्नाची 2011 पयलींची रिजनल प्लॅन करच्या पयलींची चडशी घरां. हे कपेल केन्नाचे 1901चे जाल्यार हे सगळें इल्लीगल कशें जाता. हांगा जर तुमी फुडें पळय दाखयतले तुमकां सगळीं पोर्तुगीज घरां आसा कितल्या वर्सां पयलींची. जाल्यार तेका हांगा इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन म्हणून पयलेच हांगा पंचायत कित्याक बरयता जे लोकांक भंय घालपाक की हांगा इल्लीगल तुमचें घर आसा म्हणून. आतां 25 मीटर रोड हे जो काडला तो 2011 येयला आनी आतां हे मेजप जालो आसा. आतां हांगल्यान मेजले जाल्यार हेंचें फूल घर दाखय हे घर दाखय हे फूल घर येवन हांगा मेरेन येता टेप हांगा मेरेन येता 12.5 मीटर प्लस तुका जर मागीर फुडें तुका सेटबॅक पड तो 3 मीटर सोडपाक जाय म्हणजे ऑलमोस्ट हे फूल घर वयता. जर हांगा 25 मीटरचो रस्तो जालो हे फूल घर वयतले आनी पंचायत म्हणटा हे घर इल्लीगल. हेका लागून आमी हेच्या पयलीं झगडला रिजनल प्लॅन जो गांवांत 10 मीटर 15 मीटर 25 मीटर जो रस्तो जो आसा तो डिनोटिफाय जावपाक जाय. ओरिजिनल प्लॅन स्क्रॅप जावपाक जाय. नवीन प्लॅन करपाक जाय नाजाल्यार आमच्या गांवांतले रस्ते उरपाचे ना. आतां टेक्निकल पर्सन हांगा एक्चुअली जाय आसलो PWDचो रस्तो मेजपाक नाजाल्यार सेंटर ऑफ द रोड खंयचो आहा कितें आहा तें पळोवपाक पूण ते तेंच्या कडेन ना. ते आतां बेश्टे नांवांक करतात हांगा एक एक्सरसायज करता. हितून फोंडान कोण पडटलो सामान्य गोंयकार फोंडान पडटलो आमचे गोंयकार फोंडान पडटले. एक्चुअली हांगा पंचायतींनी ऑब्जेक्शन्स दिवपाक जाल्ले की आमच्या गांवांत हे रस्ते नाका म्हणून. पूण ते रस्ते नाका म्हणना रिजन कितें आसा की ह्या 25 मीटरच्या रस्त्यांक लागून आयज जर तुमी पळयत कोलवाळच्यान तुमी थिये वयतात आयज फोर्टीचेर जर पळयत तुमी जाल्यार फोर्टीचेर थंय शिमेर आयज व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येता. 2 लाख स्क्वेअर मिटरांचेर थंय प्रोजेक्ट येता. तांकां रस्ते करपाक हांगा आमच्या गोंयकारांची घरां उडोवपाचो प्लॅन ह्या सरकाराचो चल्ला ह्या पंचायतीचो चल्ला. कित्याक पंचायत काडटा आनी हांगा परमिशनां दिता. प्रत्येक फावटी व्हडले मेगा प्रोजेक्टांक परमिशन दिता. ऑर्चर्ड लँडाचेर पासून तेंच्यांनी प्लॉटिंग करपाक फार्म हाऊस बांदपाक ह्या पंचायतीन परमिशन दिल्लें आसा. करोडांची डील जाल्ली आसा आनी तेका लागून आमच्या गोंयकारांक हांगा त्रास म्हणजे आतां तेंच्यांनी भिवन रावपाचें की म्हाजें घर आतां मोडटलें काय मागीर मोडटलें. घराक ऑलरेडी टेप लायला फुडें पावल्ली आसा. आतां ते फुडें कंटिन्युअस आतां बिनानी कडल्यान वयल्यान ते येत आसा ते फुडें वयता. आमी या तेंच्या वांगडा पळोवया कितें करता. तर पळोवपाक शकता तुमी जशी आतां हांगा ह्या
मेजरमेंट केला त्या हितून हे जे घर आसा हे आख्खे घर हे जे मेजरमेंट केला तेंच्यांनी तेतून वयता. म्हणजे इन फ्युचर जर हो कायदो जर इम्प्लिमेंट जालो जाल्यार हे घर टोटल वयतले. बाबा आज हे सरकार हे आमचे हे करूंक सोदता हेचेर तुजें कितें म्हणणें आसा? माझे म्हणणें कितें आहा, हे आमकां रस्ते रूल नाका न्ही, आहा तितले खूब जाले. ह्या रस्त्यान आमी सुशेगाद आहा. मेन कितें आहा, हे आतां वायंडींग म्हणटा आतां वायंडींग खंय करपाक जाय? हो रोड खंय व्हरता आतां हायवे करून? हो पयलीं तो हायवे जालो मरे तेवटेन, आनी गांवांसून घरां मोडून हायवे करता, कोणाक खंयसर व्हरपाक? आता बाबा हो जो रस्तो आहा पळय दोनूय सायडीक 12-12 काय 12.5 मिटर अशें हे लायला तेंच्यांनी. सो टेप लायले, टेप लायल्ली आसा. सो 12 मिटर म्हणजे ते आख्खे घर वयता, ते आख्खे कपेल वयता. मागीर लोकांनी खंय रावपाचें? तुमकां कितें दिसता हे आमकां लागून करता काय हे हे आमकां लागून करिना, हे आपल्या स्वार्थाक करता न्हू. आपल्या स्वार्थाक लागून करतात ते, आमकां लागून लोकांक लागून करिना. हे दिल्लीवाल्यांक लागून करतात. सो लोकांक तुमच्या तांकां जागा विकपाच्यो आहा सगळ्यो. लोकांक कितें मेसेज दिवंक सोदता तूं? लोकांक मेसेज दिवंक सांगता, कोण सगळ्यांनी फुडें सरूंक जाय आनी एकवट करूंक जायो. सरकाराचेर दबाव हाडूंक जायो. तो फक्त कायदो रे. हे ओके, कितें नाका जाल्लें? थँक्यू. पळया हांगा विलेजर्स कशे भडकल्या ते. तो पळोवपाक शकता ही घरां हांगा रोड सायडीक कितली आसा ती. जर हो रोड हांगारसून 12.5 मिटर जर वाडयलो जाल्यार हे घर अशी कितलीच हांगा घरा कोलवाळी वचपाची शक्यता आसा. जशें मनोज परब एवरी टायम सगळ्या कोलवाळकारांक सांगता की ह्या सरकारान रामाच्या देवळा वयल्यान हो रोड हे करता वाडयलो जाल्यार रामाचें अर्दें देवूळ वयता म्हणून ती गजाल आतां कंटिन्यू जाल्ली आसा. आनी हो भंय सदांच ह्या कोलवाळकारांच्या मनान आसतलो. आम्ही अडोंक ना. सरपंच तुका सांगता आम्ही तुमकां अडोंक ना. आम्ही फक्त तुका 4दा क्लियर केला कित्याक तर आतां आम्ही आडयला तुमकां. आम्ही अडोंक ना तुमकां. सेक्रेटरी पळय आम्ही तुमकां अडोंक ना. तुम्ही मेजा. आम्ही फक्त लोकांक दाखयता बाबा हे तुमचे इतले मेजता फुडें केन्ना वचूं शकता. आम्ही इशू करना. अरे इशू न्हू रे, तू आतां खंय तरी गव्हर्नमेंट आम्ही इशू करना. आम्ही इशू करना. हा पोलीस प्रोटेक्शन आर्ट हडल म्हण नाका. तुका कोणी अडोंक ना. तर जशें तुमी पळयता आज हो पंचायत सेक्रेटरी आमचो शिवोलचो धीरज आयज हो हांगा आतां इशू जाला म्हणून ते कशें पळटा ते पळया तुमी. जर तेंकां खंय आतां पुलीस प्रोटेक्शन जाय खंय. आतां आमी जे हांगा ते मेजताले हांगा आतां सेक्रेटरी आसलो सरपंच आसलो. आमी फक्त तेंकां थोडे क्वेरीज विचारले की तुमी मेजताना सेंटर ऑफ द रोड कशें घेतले. एक प्रश्न विचारलो कित्याक हांगा PWD ना आनी तुमी सेंटर ऑफ द रोड कसो घेतलो एक प्रश्न विचारलो. दुसरो तेंकां प्रश्न विचारलो की तुमी जे नोटीस काडले ते घरांक तुमी इल्लीगल म्हणून कित्याक म्हटला. इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन मिनींग वॉट. ते कपेल तेका अजून तेंच्यांनी नोटीस काडूंक ना. म्हणजे रिलिजियस स्ट्रक्चराक सद्या काडूंक ना कित्याक बोवाळ जातलो म्हणून. रामाच्या देवळाकूय काडूंक नासतली. रामाच्या देवळाकूय टेप लागता. घरांक तेंच्यांनी काडली. आतां ही घरां केन्नाची 2011 रिजनल प्लॅन येयला तेच्या पयलींची ही घरां जाल्यार ही कन्स्ट्रक्शनां इल्लीगल कशी जाली. तेंकां इल्लीगल कित्याक म्हटलें ते प्रश्न विचारलो. तिसरो तेंकां प्रश्न विचारलो आमी
की तुम्ही हे जे आयज आतां काडटात ते फाल्यां तुमी पंचायतीन तांकां बरोवन दिला आमकां रस्तो नाका कितें नाका म्हणून जाल्यार ते सांगता लोकांक ऑब्जेक्शन घालूनी म्हणून आमी थोडेच तांकां हे प्रश्न विचारले जाल्यार तेंच्या कडेन तेजी आन्सर नासली आनी आतां ते गेला तांकां खंय आतां पोलीस प्रोटेक्शन जाय मेजपाक आनी ते म्हणटा आमी हडल हाडटा प्रश्न विचारप जेन्ना गांवांत कितें चलता आमचो डेमोक्रेटीक रायट आसा आमी तांकां कोणाकूच काम बंद कर म्हणून सांगोंक ना आमी तांकां कोणाकूच बंद मेजू नाका म्हणूंक ना आमी सांगले तुमी मेजा पूण कितें आहा PWDक घेवन तुमी पयलीं मेजपाक गेले तरी म्हटलें चल सोड तुमी मेजा सो आतां तांकां भंय पडला की लोक तांकां प्रश्न करतलो क्वेश्चन करतलो म्हणून तांकां आतां गांवांत मेजपाक पोलीस प्रोटेक्शन जाय आनी हे रस्ते 25 मिटरचे कोणाक लागून करता ही पंचायत जी आयज किरण कानोळकराच्या अंडर आसा त्या पंचायतीन आयज व्हडल्या व्हडल्या मेगा प्रोजेक्टान आमच्या ह्या गांवांत परमिशनां दिल्ली आसा तुमी जर पळयत कोलवाळच्यान जे थिये रोड वयता फोर्टीचेर थंय शिमेचेर जर पळयत 2,12,000 स्क्वेअर मिटर जाग्याचेर तेंच्यांनी प्लॉटिंग हे दिल्लें आसा फार्म हावजांक परमिशन दिल्लें आसा 40 प्लॉट सध्या अप्रूव्ह जाल्ले आसा दिल्लीकारांक 4,000, 4,500, 5,000 स्क्वेअर मिटराचो एक प्लॉट आसा त्या दिल्लीकारांक रस्तो जाय म्हणून आमच्या गोंयकारांची घरां मोडप त्या दिल्लीकारांक रस्तो जाय म्हणून आमच्या गोंयकारांची दुर्गा मोडप हें आमकां मान्य ना आमी डायरेक्ट सांगता परते की खंयच्याच घराक आमी हात लावंक दिवपाचे ना 25 मिटरचे 10 मिटरचे जे तुमी रस्ते दाखयला ते रस्ते तुमी डिनोटिफाय करपाक जाय आमच्या गोंयकारांची घरां हांगाच आसपाक जाय आनी ह्या पंचायतीकूय सांगता स्पेशली हो किरण कानोळकर आनी तेचो सरपंच जो आसा ह्या दोगांकूय सांगता तुमी जी आयज मस्ती चलयल्या तुमच्या इलेक्शनाच्या फंडिंगेक लागून आयज जे हांगा दिल्लीकारांक जे प्रोजेक्ट हाडपाक दितात हांगा दिल्लीकारांक आमच्या कोलवाळेन हाडून तुमी सोडल्यात फक्त तुमचे इलेक्शन फंडिंग जावपाक जाय म्हणून हेतून तुमी कोलवाळेक सफोकेट करता अर्दी कोलवाळे तेवटेन तेन्ना निळकंठान सोंपयली मुशीर सगळे आख्खे हे हाडून सगळे भायल्या लोकांक हाडून स्क्रॅप यार्डां हाडून ते पार्ट सोंपयलो आतां उरलेलो पार्ट कोलवाळेचो तो म्हटल्यार शाळे कडल्यान फुडलो आमी हांगा वयता तेन्ना थिये वयता त्या रोडा वयल्यान तोय आयज ह्या किरण कानोळकरान आनी त्याच्या सरपंचांनी काडला आनी तो दिल्लीकारांक थंयसर प्लॉटिंग करपाक दिला फार्म हाऊस बांदपाक परमिशनां दिल्या हेका लागून कोलवाळे आमची मदीं सफोकेट जातली आनी हेतून फक्त घराच न्हू फाल्यां देवळाचेरूय लायन उडटले देवळा कडेन थंयसर सेम रोड देवळा कडल्यान वयता तुमी देवूळ उखलून सकयल्यान रोड व्हरचे ना देवळाच्या वयल्यान रोड व्हरचे ना देवळाकूय फाल्यां हात लावचोच पडटलो जेन्ना तुमी हो 25 मिटर रोड करता आमी हेच्याय पयलीं तुमकां एक्सप्लेन केल्लें की जी लायन ओडल्या 2011 तेन्ना निळकंठ हलर्णकर हो मिनिस्टर आसलो काँग्रेसीन तेन्ना ह्या रिजनल प्लॅनाचेर आमच्या देवळा वयल्यान ह्या कपेला वयल्यान लायनी रोडाचे ओडलेल्या ह्या घरा वयल्यान लायनी ओडलेल्या ह्या दुर्गा वयल्यान लायनी ओडलेल्या आनी हेच लायनी आयज मेजपाक हे सेक्रेटरी आनी सरपंच येता हांगा जे आयज गांवचे सेवियर म्हणटात निळकंठान पाट घातली म्हणून पंचायत हेच्या कडेन दिली ह्या किरणा कडेन दिली आज किरण कितें करता किरणूय सेम पाट घालता तेणी तेन्ना स्क्रॅप यार्डां हाडली हो व्हडल्या दिल्लीकारांक हाडटा परमिशनां दिता आमच्या गांवांत दिल्लीकार भरून आमकां सफोकेट करता आतां केन्ना पुलीस घेवन येतले कितें करतले आमकांय पळोवपाक जाय आमी खंयच्याच वाटेन तांकां आडयल्ले ना फक्त क्वेश्चन केले म्हणून हेंच्या कडेन आन्सर नासलो पूण आमी तांकां खंय धाडोंक ना त्या घरा कडल्यान ते हांगा मेरेन पावले हांगा मेजूंक तें टेप लावंक ना ते म्हणून लागले आमकां पोलीस प्रोटेक्शन जाय सो हो जो हेंच्या मनान भंय आसा कित्याक भंय आसा कित्याक हेंच्या मनान चोरी आहा हेंकां खबर आसा की इन फ्युचर हो बीजेपीचो सरकार लोकांची घरां मोडपाचो आसा कपेलां मोडपाचो आसा देवळां मोडपाचो आसा कित्याक व्हडलीं हॉटेलां व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येता तांकां धाकटे रोड चलना तांकां व्हडले रोड जाय आनी तो प्लॅनिंग 2011च्यान चालू आसा सो लोकां कडेन इतलेंच मागता की तुमी युनायटेड रावा वांगडा रावा फाल्यां शेजाऱ्या कडेन तुमी उलयना म्हणून तुमी एकामेकाक जर झगडोंकूच उरले दोगांची घरां वयतलीं तुमी जेन्ना युनायटेड रावतले तेन्ना असले जे मास्टर प्लॅन आसा गोंय काबार करपाचे ते खंय तरी स्क्रॅप जातले
आनी आमी इतलेंच सांगता एज अ रेव्होल्युशनरी गोंस पार्टी प्रेसिडेंट हांव इतलेंच सांगता की जेन्ना जेन्ना गांवचेर संकट येतले, जेन्ना पिरणा आयिल्ले तेन्ना आमी असले आमचेर केसी पडले, एमएलएक प्रश्न केलो म्हणून. अस्नोड्या येयलो बाजाराचो तेन्ना आमी अस्नोड्या पावले. जेन्ना थिवे शिरसयचो 30 मिटरचो रोडाचो प्रश्न येयलो तेन्ना आमी असले. आतां कोलवाळचेर येयल्ले आसा हे संकट. हे कोलवाळच्या जे ग्रामस्थ आसा, जे लोक आसा, आमचे गोंयकार आसा, तेंच्या वांगडा आमी सदांच आसतले. पूण लोकांनी एक लक्षांत दवरपाक जाय, हे संकट हे कमी ना. हितून हे दोगूय किरण कांदोळकर आनी निळकंठ हलर्णकर दोगूय इन्वॉल्व आसा. निळकंठ हलर्णकरान 2011 तेन्ना प्लॅन केल्लो, आतां तेजें तोंड बंद आसा. आनी जो किरण कांदोळकर ही पंचायत घेवन आसा, ह्या पंचायतीच्या थ्रू दिल्लीकारांक मेगा प्रोजेक्ट हाडूंक दिता आनी हे रोड व्हडले करपाचे प्रॉमिस करता. बिकॉज तेका इलेक्शन फंडींग जाय आनी त्या फंडिंगेक इलेक्शना टायमार ती एनवेलॉपां वाडपाक जाय. कोणाक पेटी, कोणाक तबला आनी कितें कितें हें सगळें वाटून लोकांक पिशान काडपाक जाय, लोकांचे गांव काबार करपाक जाय. सो लोकांनी विचार करपाक जाय की हे दोगूय जाण जे शैतान जे हांगा कोलवाळच्या गांवा फाटल्यान लागला, पयलीं तेची पंचायत आसली, आतां हेची पंचायत आसा, हे दोगूय जाण मेळोन कोलवाळे काबार करपाक उठला. स्क्रॅप यार्डां दिसान दीस वाडत आसा. आख्खे पोल्युशन जे जातात रातचे थंयसर स्क्रॅप यार्डाचे थंय उजो घालतात, ताचो सगळें पोल्युशन सगळ्या कोलवाळकारांक खावचें पडटा. लोक कोलवाळचो स्लो पॉयझन घेत आसा, कोलवाळकारांची स्लो डेथ जायत आसा. हेचेर कोणूच अभ्यास करिना, कोणूच हेचेर उलयना. आयज जाग्याचे जागे आमचे काबार जाले. कोलवाळे आमचो काबार जावपाक आतां टायम लागपाचो ना. एकूच आमचो ऑक्सिजन दिवपी एक झोन उरलेलो, तोय तेंच्यांनी काबार करून उडयला, दिल्लीकारांक दिला. तेचेरूय आमचे कंप्लेंट्स फायल जातले. तोय प्रोजेक्ट तुमकां आमी सविस्तर आमी आरटीआय घातलेली आसा सविस्तर तुमकां तेजे डिटेल्स आमी तुमकां दितले. तेन्ना तुमकां कळटले ह्या किरण कांदोळकरान तेच्या सरपंचांनी कितें कोलवाळची वाट लावपाचो प्लॅन केला आनी हे रस्ते कोणाक करता ते. सो प्लीज रिक्वेस्ट करता, नोटीस येयल्या म्हणून भियो नाका, वांगडा रावा. वांगडा जर रावना जाल्यार तुमकां भिवपाची गरज आसा. वांगडा जर तुमी रावले जाल्यार कोणाकूच भिवपाची गरज ना. आयज युनिटी ही आमची स्ट्रेंथ. आयज जर गोंयकार आमी वांगडा रावना, आयज जर हेंच्या एनवेलॉपांक लागून, हेंच्या फुगड्यांक लागून, हेंच्या टोर्नामेंटाक लागून आयज जर आमी ओगी रावले जाल्यार अशेंच दिल्लीकारांक हाडटले आनी आमची एक दीस घरां मोडटले. मागीर फुगडी उरपाची ना, टोर्नामेंटूय उरपाचो ना, पेटी तबलाय उरपाचे ना, जो किरण कांदोळकर आनी निळकंठ हलर्णकर करतात. देव बरें करूं. सांग स्टार्टिंगच्या. तर आयज आमकां म्हणजे काल पयर हे कळयलें की हे रोड वायडनिंगाची लोकांक नोटीस दिल्ली आसा. तेन्ना ते आयज आमी सकाळचे 9:30 आमी हांगासर पळयता. आनी जेन्ना सगळे आमचे बिनानी कडसून जो पयलीचो रोड भितून येतालो थंयसून तेंच्यांनी स्टार्ट केलें मेजरमेंट करपाक. आतां मेजरमेंट करपाक म्हणल्यार फर्स्ट गजाल एक सजमोवपाची आहा, हो MDR रोड. MDR रोड म्हणल्यार कितें, हो PWDक पडटा, पंचायतीक पडना. जाल्यार हेंच्यांनी PWDचो मनीस ऑफिशियल हेंच्या वांगडा कोण ना मेजरमेंट करपाक. तुमी पळयता आसतलें एका सेंटर लायन ना रोडाक कांय ना. हांवें तांकां जेन्ना क्वेश्चन केलो, बाबा तुमचे कडेन हेजो PWDचो मनीस कित्याक ना, जाल्यार तो म्हणटा आमकां हाय बोर्डानसून ताणें सांगूंक ना. आतां हें तुमकां तांकां पयलीं खबर आसा जाय उत्तर तशें जाल्यार तांकां कायदे खबर आसता. तेंच्यांनी आतां कितें केलां, बेश्टे अंदाजान टेप लायल्या थंय आनी फुडें येयल्या. सेक्रेटरी आमचो कितें म्हणटा, आमी थंय हडल घातला, हे मेजरमेंट तेंच्या प्रोसेसाक हडल घातला. तांकां 3-4 फावटी सरपंचाकूय क्लियर केला, सेक्रेटरीकूय क्लियर केला. आमी हडल बिडल कांय घालूंक ना, तुमी मेज जाल्यार मेजाय म्हणून सांगलें तांकां आमी. कोणाक पंचायतीच्या स्टाफाक सुद्दां मेजा म्हणून सांगलें. आमकां तेजो कांय इशू ना. पळय डेव्हलपमेंट नाका अशें न्हू, डेव्हलपमेंट जाय, पूण हें जे रिक्वायर्ड आहा, जे नेसेसरी आहा तेच डेव्हलपमेंट जाय. आतां आमकां काय बरो वेल फंक्शनींग आमचो रोड आहा. ट्रॅफिक कंजेशन ना चड कांय ना, तरी हांकां 25 मिटर रोड व्हरपाक जाय. 25 मिटर रोड व्हरता तुमी, 25 मिटर रोड व्हरता तुमी, देखून तुमी 12:30 सेंटराक हय 12:30 थंय 12:30 म्हणटा. जाल्यार तुमी फक्त घरांक काडल्या, कंपाउंडाक काडलें, शॉपांक काडलें. फर्स्ट तेंच्यांनी शॉपांक नोटीस काडली, दुसरी आनी तेवूय कितें म्हणून बरयता तेजेर इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन आहा, जे इल्लिगल सायड आहा, जे रोड सायडीक आहा पळय ते मेजर करतले म्हणून. म्हणजे इतली जी आतां तुमकां घरां दिसता ही सगळी इल्लिगल जाली. आनी हे जे आतां कितें फॉलो करता इलिगल आहा म्हणटात ते, कित्याक रोड तेंचो हरशी आजून नाच पळय हांगासर. प्रपोज रोड सुद्दां आतां येयला हेंच्यांनी. आतां म्हजो एकलो म्हणटालो आपूण हांगासर जल्माले आपूण तेन्नासून दुरीक पळयता, जाल्यार तो इलिगल कसो जालो हो एक प्रश्न आसा.
दुसरे म्हटल्यार तांकां जेन्ना आमी आतां क्वेश्चन केले तेंचे कडेन ते आन्सर ना म्हणून ते आतां कितें म्हणटा पुलीस प्रोटेक्शन आपय म्हणटा कोण सेक्रेटरी हांकां सरपंचाक पुलीस प्रोटेक्शन आपय खंय पुलीस प्रोटेक्शन म्हटलें कित्याक आपयता सेक्रेटरीक आमी तो क्वेश्चन केले म्हणून तुका तुजे कडेन आन्सर ना म्हणून तूं पुलिसांक हाडटली सद्याक सगळ्याक तेंच चालू आहा थंय जर आन्सर येना तांकां आमी क्वेश्चन करता तेंचे कडेन जर आन्सर ना जाल्यार पुलिसांक फुडें करप आमी म्हटलें तुमकां पुलिसांक हाडूंक जाय हाडा आतां ते अर्दे हांगासर सोडले आनी गेले पयलीं हांगा येयले अशें टेपी बीन लायले हेंच्यांनी आमचे कडेन आमी सगळी रेकॉर्डिंग फोटो बीन केला तेंच्यांनी आमची रेकॉर्डिंग केल्या अशी रेकॉर्डिंग केल्या कितें आमी तांकां आडोवंक येयलेले अशें पूण आतां हे घर तेंच्यांनी सोडलें ह्या सायडीच्या घरा त्यांनी ते गेले आमी पुलीस प्रोटेक्शन हाडटले आनी मागीर करतले म्हणून तांकां कितें म्हटलें एकूच गजाल तुमी आतां नोटिश्यो काडल्या पळय त्यान पयलीं तुमी लोकांक सांगल्यात तरी बाबा अशें कितें जावपाचें बीन आहा तें कांय ना म्हणटा आनी फाटसून ते रिडिंग्स घेवन वयतात हांगा सेंटर ना कांय ना थंयसून मेजता 12.5 मिटर कोणाची कितली जागा वयतली कितें कोणाक खबर आहा तर हांव आतां आनी एकदां क्लियर करता सरपंचाक सुद्दां 4दां सांगलां की आमी तुमकां हांगासर आडखळी घालूंक ना आमी फक्त तुमकां क्वेश्चन केल्या ते क्वेश्चनाचे तेंचे कडेन आन्सर ना आतां आन्सर ना म्हणून जर पुलीस येतले आतां फुडें पळोवया कितें जाता तें पूण हो रस्तो जर जालो जाल्यार लोकांचे कंपाउंड वयतली घरां वयतली आनी फुडें कपेल दिसता हे कपेलूय वयतले फुडें आमचें देवूळ वयतलें लोकांक एक सांगूंक सोदता आमी जर एक रावात जाल्यार कांयच जावपाक दिवपा येना आमी हांव आसतलो फुडसून तुमी फक्त वांगडा रावोंक जाय जर वांगडा येना न्हू जाल्यार हे आनी फुडें आमकां कांयच पळोवंक मेळपा येना आमचो जो गांवचो पिसफूल जो आमचो एक सेटलमेंट आहा पळय तो पिसफूल आमचे हे लायफ आदी डिस्टर्ब करून वयतले आनी हे कोणा खातीर फक्त दिल्लीकारांक खातीर हे आमच्या गांवच्या बऱ्या खातीर न्हू सगळी जुनी घरां सगळी पोन्नी घरां आहा ती हांगासर पोन्न्या घरांक हात लायत जाल्यार आमी आवाज करूंक पळयलो तर हांव सगळ्या आमच्या कोलवाळच्या लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी एकठांय येवचें आपल्या घर रस्त्याक ना म्हणून भितून रावपा येना दुसऱ्याची घरां सगळीं वाचोवपाक आमकां रस्त्यार येवचें पडटलें ह्यान फुडें जेन्ना आमी तुमकां उलो करतले तेन्ना तुमी येवपाक जाय हांव इतलेंच मागता आनी आतां पळोवया फुडें कितें जाता तेंचें रावतले काल जिंकला आमी ते पळय काल जिंकला आमी परते जिंकतले जिखया वांगडा रावले न्हू काकी सगळे जातले हय तशें उलोवपाक जाय हांगा सगळ्यांनी आमी आसा तुमी फक्त वांगडा रावा कितें करपाक जाय आमी करता तुमचो आशिर्वाद आमकां मेळ्ळ्या पुरो आनी म्हज्या रामाचें आमी देवूळ उबे रावतले उखलूंक जायना रामाचे सोड घराक सुद्दां आमकां दिवया नाका राम गोय काकी देव आसा कित्याक भक्त आसा म्हणून हय भक्तांच्या सुद्धा हात भक्त लावपाक असताना देव देव दिवपाचो ना म्हज्या जेन्ना भशेन उलयलो भक्त तूं. भक्त जाता तोच भक्त देवाक तयार करता हय, तो बरोबर. कोणाय फातराक पासून भक्त देव करूं येता ते बरोबर फातराक उलयलो. तो भक्तांची घरां तितलीच इम्पॉर्टंट आहा जितले देवूळ इम्पॉर्टंट दोनूय आनी ह्या रामाच्या सणान रामूच आमकां पावर दिता आतां राम नको येयली आतां सगळें करया तुमी वांगडा निश्चिंत रावा आमी आहा कळ्ळें कांय टेन्शन घेवं नाका आमी तो मागता अशें जर प्रत्येक मनशाक कळत न्ही तर भांगर जातलें ह्या कितें गोंयचें आहा खंयचोय विचार लोकांक पावोवपाक लोकांक पावोवपाक टायम लागता हय तो आमकां कितें आमी प्रयत्न करता लोकां कडेन पावोवपाक 100 जागे जावपाची गरज ना आतां गोंय मुक्त करच्या टायमार सगळेच फ्रिडम फायटर जावंक जाल्ले मोजकेच जाल्ले पूण मोजक्यांनी हे जिखलेले आतां हें सुद्दां जातना आमकां थोडेच लोक जागे जाल्यार पुरो सगळे युद्ध आमी जिखपाक शकता 100 जागे जावपाची गरज सगळ्यांक येतली सगळ्यांक ही घरां तुमची आतां तुमचे जर म्हण आख्खे फाटल्यान मेरेन पावतले 12.5 + 13 फूट 3 मिटर तुमी टेन्शन घेवं नाका तुमी घट रावा खूब टेन्शन आमी आसा भाऊ टेन्शन घेवं नाका आमी आहा मरे भरपूर घाबरता वांगडा राहा तुमी कळ्ळें मरे कांयच टेन्शन घेवं नाका आं काकी येता थँक्यू हय यो फुडें यो ही पळय आतां ही ओल्ड आमची पोर्तुगीज घरां पयलींची आतां हे घर आसा हे रोडाक इतले टचिंग कित्याक ही केन्नाची घरां आतांची न्हू तुमचो रिजनल प्लॅन केन्नाचो तुमचे 10 मीटर 15 मिटरचे रस्ते केन्नाचे आनी तुमी करपाक कितें सोदता हे जे चल्लां पळय हे फक्त आनी फक्त ह्या दिल्लीकारांक आमचे गांव विकपाक दिल्लीकारांक लागून इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाक व्हडली व्हडली हॉटेलां येतली बिकॉज ऑफ मोपा एअरपोर्ट तांकां लागून हे तयार करपाचे हो प्लॅन चल्ला आतां हे खंय तरी बंद जातले जाल्यार
लोकांनी एकठांय रावपाक जाय, सरकाराचेर प्रेशर घालपाक जाय की गांवांतल्यान जे 10 मीटर 15 मीटर 25 मीटरचे रस्ते दाखयला ते बंद जावपाक जाय. आनी सगळ्या लोकांक सांगता ह्या आमच्या मतदारसंघातले हो जो रस्त्याचो विशय आसा, आता पिर्णाकार जर शांत आसा, अस्नोडकार शांत आसा ना तियेकार, सगळ्यांक सांगता की हे शांत जावपाची गजाल न्हू, हे अजून बंद जावंक ना. हायकोर्टान परते तेंच्या कडल्यान डेटा मागला आनी तो डेटा तांकां दिवचो पडटलो. कित्याक हो सरकार सांगना की आमकां रिजनल प्लॅन नाका म्हणून. रिजनल प्लॅन तसोच दवरला, कित्याक त्याच्या बेसाचेर व्हडल्या व्हडल्या कन्स्ट्रक्शनाक प्रोपोज रोडाचेर लायसन्सां दिल्ल्या हेंच्यांनी. पंचायतींनी सगळो फ्रॉड केल्लो आसा. रस्तो मेजी नासतना, एक्झिस्टिंग रोड पळय नासतना कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिला. ह्याच किरण कांदोळकराच्या पंचायतीन मुशीचेर हांगा पट्टीचेर व्हडलो प्रोजेक्ट दिला. 2 लाख स्क्वेअर मिटराचेर प्लॉटिंग करपाक दिल्लीकारांक दिला. ह्याच किरण कांदोळकराच्या पंचायतीन थिये 70 मेगा प्रोजेक्ट आता जाला, भितरले म्हाका दिसता 20 काय 25 त्याच्या पंचायतीन दिला. कपेलाक एक 100 वर्सां पयलींच्या कपेलाक तेकोन 3 मीटरचो रस्तो ना, थंय 6 मीटरचो रोड आसा म्हणून सांगून 10 मीटरचो प्रपोज केला म्हणून ह्याच किरण कांदोळकराच्या हो एक्स BJP MLA त्याच्या पंचायतीन थंय दिल्ले आसा. फायनली कितें जालें जाल्यार हेंचो कोर BJPचो आसा, तो मागीर निळखंड आसूं ना BJP आसूं, हे दोगूय जाण लोकांक लागून लोकांक पाड घालपाकूच हे वावरतले. लोकांक पाड घालूनच फुडें वयतले, आपले फंडींग तयार करतले आनी इलेक्शनाक लोकांक हाडून एनवेलॉपां वाडटले. सो विचार करा, ह्या लिडरांक जेन्ना आमी चूज करता, जे गांवांक लागून उबे रावना, गांव सोंपयता, तांकां फक्त समाजाच्या नांवान आमी वोट मारपाचे, फक्त कितें वाडटा म्हणून वोट मारपाचे काय कितें? जर तुमकां तो वाडटा जाल्यार तुमचो गांव विकून, तुमचें अस्तित्व विकून तुमच्या घरान कितें दिता, पाकिटां दिता, एनवेलॉपां दिता, ती गांव तुमचें अस्तित्व, तुमचें फ्युचर विकून दिता. सो इतलेंच लक्षांत दवरा. युनायटेड रॉ. RGP रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी सदांच तुमच्या वांगडा आसा. देव बरें करूं.